Joshi. For last 52 years I am living in Goa. And when I got a WhatsApp message, I do not know from whom I got it, but the message I got it, which was something pertaining to the three people of Goa, for how the things are happening, wherein even I found the photograph of Tara Kerkar, who is in Vasco, to whom I know very closely as a very dedicated and a nice social worker who has been saying for last 3 years, 3 times she was elected councillor of MMC, and she was also as a chairperson very helpful and all the time working for the defense of the people and poor and needy. Now when I got this as received, it is forwarded without seeing anything. It is I admit my mistake. I am very sorry for that. I regret that which was forwarded to Hindu Samaj. I withdraw this thing and regret and tender apology for this act, because I know her and I am very sorry, Tara madam, for hurting your feelings. I had no intention. Thank you so much for considering and accepting me. God bless. Thank you. वो व्हिडिओ तुम्ही आता पळयलो न्हू, वो व्हिडिओ एका मनशान एका ग्रुपान म्हाजो फोटो आनी एक 2 जाणांचो फोटो घालून हांव जॉबाक लागून आनी जागे म्हणजे कोण पळय बिल्डिंग इल्लीगल बांदता तांकां ब्लॅकमेल करून पयशे खाता अशें म्हणून ताणें तो पोस्ट घातलो. म्हाका त्या ग्रुपांतल्या लोकांनी तो पोस्ट धाडलो आनी पळयलें. हांवें म्हणलें हे मागीर जेन्ना हांवें पुलीस स्टेशनार वचून ह्या मनशाची जेन्ना हांवें NC केली, ताका थंय आपयलो. तो म्हणपालो आपल्याक खबर ना, पूण हो मनीस कसो खबर आहा तुका? तुमी एखादी तेच्या वॉट्सॅपाचेर कितें धाडलें न्ही, तो रोखडोच न्ही फॉरवर्ड करता आनी हेच तेजें चुकलें. हरशीं तेजें कांय चुकुना. हे न्ही एका मिनिस्टरान आनी तेजे चमच्यांनी न्ही ही भानगड केली. कित्याक खबर आहा? तांकां म्हाका खंयसर तरी बदनाम करपाक जाय अशें म्हणून ह्या चमच्यांनी आनी त्या मिनिस्टरान केलें. हो मिनिस्टर स्वता लायट चोरून खाल्लेल्या, तेजेर FIR जाल्ल्या, नाका जाल्ले धंदे करता, पंचायतीन सगळे भानगडी करता, सगळ्या वाटेन हें करता आनी तेजे चमचे आहा पळय तेय सगळे चोरूच आहा. म्हणजे हे ते जॉब दिवपाक हांव कितें मिनिस्टर आसा, हांव कितें MLA आसा काय खंयच्या MLA वांगडा हांव भोंवता जेणे करून हांव पयशे घेतले आनी जॉब लायता म्हणटाले. हांवें असलें कांयच करिना. पण तरी सुद्दां खंय तरी लोकांक मिसगायड करपाक आनी लोकांक म्हाजें बदनाम करपाक ह्या मिनिस्टरान कुत्र्यान अशें केलें. हांव त्या मिनिस्टराक एकूच सांगूंक सोदतां, हांव मरे तुज्या ऑफिसान घुसून तुका येवन मारतलें. पयर तुवें MP इलेक्शनाक म्हजो अवतार पळयल्लो आसा. हांव तुका एकूच सांगूंक सोदतां, तुज्या ऑफिसान घुसून हांव तुका मारतलें. आज त्या जाणट्या मनशाक तुवें तें हें करून म्हाजी बदनाम करता. तेतुंतली ती 2 सवंगडी पळय आहा, तेतुंतले एक सवंगडी तुजे घट मरे. तुजे पळय म्हाज्या वांगडा आनी दोगांचे फोटो घातले पळय, तेतुंतली एक तुजे घट न्हू, ताका लयराई आईन आनी कुंकळकान आईन सगळ्यांनी म्हाज्या गोंयच्या भावा भयणींनी ताका तेजी खंय वाट आहा ती दाखयली. तुकाय दाखोवपाक मरे वेळ येवची ना. म्हाज्या वाटेक येवं नाका. हांव मरे लोकांचे पयशे खावपाक हांगासर ना. कोणाकडून मागून खाल्ला जायत, चोरून खावंक ना तुज्या भशेन आनी लुटूनूय खावंक ना. खबरदार, दुसऱ्या वाटी तुज्या चमच्यांक आनी तुका सांगता हांव, म्हाज्या वाटेक येयनाका. ऑफिसान घुसून मारतले. तुज्या पुलिसांक हाड नाल्यार तुजे बॉडीगार्ड दवर. पळयता तूं कितलो आसा आनी हांव कितलो आहा तें. चल.